घेऊया A30. उल्हासाने सर्वेस्पराक वागना सगळ्या मनशानो देवाक गायन करा. उल्हासाने सर्वेस्पराक वागना सगळ्या मनशानो देवाक गायन करा. सर्वेस्पराची सेवा करा. आनंदांताची भक्ती करा. सत्कितां गावन गावन भितर सरा. संतोषारिया देवा मुखा. हालेलुया, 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 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज बागयोंत आंतोनीची परब आमी करता. ओचऱ्यांचो बागयोंत म्हूण आमी ताका पाचारता. आमकां तो चोडा मोगाचो. जाल्यार आयची परब खेरीत भाशेन ताचे गूण आमी आपणावंक, ताचे सारकी जावंक देवा मुखार आमी बागयोवन जावंक आमकां उलो करता. आयच्या मिसांत वांटो घेता तेन्ना ताचे गूण आमी आपणावंक पावूं, आमचें जिवीत देवाक भेटोवंक पावूं आनी भाशेन देवा मुखार अदीक पवित्रतायेन भरलेली, अदीक बागयोवन जालोली आमी जावंक पावूं म्हूण मिसा भेटेन मागुया. आनी आमचें मागणें देवाक पावशें करूंक सगळीं पातकी नोडकून घेवन देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. दुखतर म्हणया, हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीओ म्हजो गुन्यांव चालून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चालून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पांच सद्भाग्यांक सदांच सांकवार म्हळ्ळी सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीओ म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Sumia kaklut ko, sumia kaklut ko, kaklut ko. Krista kaklut ko, Krista kaklut ko, आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया. सोर पदवीदार देवा देवा बापा. आमी तुका नमस्कार नमस्कार करता. आमी तुका दिवस दिवस दिता. तुझ्या तर वैभवा वैभवा पासोत आमी
ताच्या इश्टा संसारी सोम्यांचे सून क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुतो सोम्या देवा देवाची शेळी तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकलू उदको तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवा उत्सुक सोगी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर आमेन आमेन एकलोच पवित्र एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थुया ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. आयचे 20 आर्गांच्या मनान भेटयता बरी भलायकी खातीर एडवर्ड एस्तेवीस हाचे भलायकी खातीर भेटयता झिनिया एस्तेवीस. देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालून कुडयेंची बरी भलायकी तांकां फावो करूंक दिसा भेटेन मागुया. तशेंच आयची परब संभ्रमता SFX समुदाय दर एका गोराब्याच्या वांगड्याचेर ह्या समुदायांतल्या देवान आशिर्वाद घालूंक आनी बागेंत आंतोनीचे मजतीन ती वाडोवंक ह्या मिसा भेटेन तांची पासत आमी प्रार्थुया. सर्वेस्परा सासनाच्या देवा तुवें पादोवाच्या बागेंत आंतोनीक खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांताक आसुल्यांचो तीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मोजत आमकां मेळूं आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत्यान राजवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचो. त्या दिसांनी एलिशा शाफाताच्या पुता एलिझेवाशी आयलो. हो 12 बैलांची जोतां घेवन शेतान तास घालतालो आनी 12वें जोत आपणें दवरलोलें. ताचेशी वचून एलिशान आपलें न्हेसपा आवरण ताचेर उडयलें. तेन्ना आपलें जोत सोडून एलिशा फाटल्यान गेलो. ताणें म्हणलें, पयलीं म्हज्या बापायचो आनी आवयचो उमाव म्हाका घेवून दी, उपरांत हांव तुजे फाटल्यान येतां. एलिशान जबाब दिलो, वचून ये, हांवें तुका कितें केलां? एलिझेव ताचे फाटल्यान वेतालो तो परतो आयलो आनी बैलांची जोडी घेवन ताणें तांकां मारले. जूं घेवन तांचें मांस रांदलें आनी आपल्या मनशांक दिलें आनी ताणें तें खालें. उपरांत तो उठलो आनी एलिशा फाटल्यान वचून ताची सेवा करूंक लागलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोणा येतां.
सर्वेस्पराक तुमी सांगतात सायबा तूंच म्हजी दोन ग्रेस्तकाय सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज तूंच म्हजें पात्र म्हजें दारचोणें तुजे चादीन राखून दवरलाय जबाब सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज तूंच म्हजें पात्र सर्वेस्पोर म्हाका बुद्ध दिता देखून हांव ताका दिनवासतां रातचें पर्यान म्हजें काळीज म्हाका शिकयता बुद्ध दिता हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव कदींच हालोना जबाब सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज तूंच म्हजें पात्र देखून म्हजें काळीज उल्लासता म्हजो आत्मो मुरगोडटा म्हजी कूड पर्यान सवस्तायेन सुस्त जातली कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्ल्या मदें सोडचो नाय आनी तुज्या विस्वाशी भक्तांक फोंडांत उरूंक दिवचो ना जबाब सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज तूंच म्हजें पात्र उद्गाराक उबी रावया सर्वेस्परा सोय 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 सर्वेस्परा सोय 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 सर्वेस्परा सोय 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 सर्वेस्परा सोय सोय म्हजें काळीज तुजे कुशेचे चाकरेक लाय आनी उपकार करून तुजी समूर्त म्हाका शिकय सर्वेस्परा सोय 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 सर्वेस्परा सोय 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 सर्वेस्परा सोय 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 सर्वेस्परा सोय सोय सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजून आपल्या शिसांक म्हळें आनिकूय पुर्विल्ल्यांक सांगलें तुमी आयकलां सोपूत मोडू नये पूण सर्वेस्पराक तुवें दिलोल्या सोपुतांक पाडो दी तर हांव तुमकां सांगता सोपूत निबेल दिवन नाय जावं सर्गाच्यान कित्याक देवाचें शिवासण तें जावं पृथ्वेच्यान कित्याक ताच्या पांयांची म्हणयती न्हय म्हूण जेरुजाल्याच्यान कित्याक व्हड राजाचें शार तें तुज्या माथ्याच्यानूय सोपूत दिवं नाय कित्याक ताचो एकूय केंस तुज्या धवो वो काळो करूंक जायना तुमचें उलोवप इतलेंच जावन दी वय जाल्यार वय न्हय जाल्यार न्हय हाचेवन ओगणें येता ओगणें तें वायटव्या कडल्यान येता जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने प्रितीच्या भाव भयणीनो भाग्यवंत आंतून ताका उत्सर्यांचो भाग्यवंत म्हूण आमी पाचारता आनी खरेंच जायते अणभव ताचे आमकां मेळ्ळेले आसात जे भावार्थी क्रिस्ती भावार्थी ताची भक्ती करतात तांचे कडल्यान सदांच एक पॉझिटीव नोट आमी आयकल्लो आसा फाटल्या दिसांनी कोण म्हणटालो भाग्यवंत आंतोनी लागीं कितेंय तर मागत केन्नाच ना म्हणून मेळोंक ना सगळें आपणाक मेळ्ळां आनी जें कितें बरें मागताय जावं समुदायाच्या बरेपणाक जावं म्हज्या बरेपणाक जाल्यार तें तो दिताच ताचे कडल्यान ना म्हणलेलें उतर ना हें ताचें म्हणणें आसलें आनी जायत्या जाणांचो आमचोय अणभव जेन्ना भाग्यवंत आंतोनी सरशी आमी येता आमचें मागणें ताचे सरशीं दवरता जाल्यार आमकां तें मेळटाच आनी ह्या खातीर उत्सर्यांचो भाग्यवंताक आमी म्हणटा जावं आमचें गायन करतना आमी म्हणटा 13 मिलाग्री जाल्यो 14वी मिलाग्रीक आमी रावता आनी थोड्यांचो समज असो जे आमी मागता ही मिलाग्र कशी आमकां मेळची ही 14वी मिलाग्र जण एकल्याच्या जिवितांत जाल्यार एक प्रश्न येता हो भाग्यवंत फकत आमकां जाय तितलें मागोंकूच आनी आमकां जाय तें दिवंकूच
एक विचारलो आनी तेन्ना त्या विचाराक जबाब कसो एक नियाळ आमी करची गरज आसा. जरी हो भाग्यवंत बरें जिवीत जियेला, देवाक मानता तसलें जिवीत जियेला, देवा मुखार आयज व्हड जावंक पावला, आमची विनवणी देवा मुखार दवरता, जाल्यार आमकांय एक संदी आसा, आमकांय एक चान्स आसा एक ह्या भाग्यवंता भाशेन जावं. आनी म्हणटच आमी ताचें जिवीत आपणावची गरज. आमी ताचे भाशेन आमचें सगळें सोडून देवाक भेटची गरज. आमी आमकांच सोडून स्वता खातीर जिवची गरज. आनी हेच कितें ताच्या जिवितान दिसून आयलां तेंच आमच्या जिवितान दिसचें. हाचें पयलें वाचप आमकां उगडास करता, एलिजेवाची खबर करता. एलिजा प्रवाद्याचो पाटलाव करूंक फुडें सरता. आनी थंयसर म्हणलां तो उपरांत उठलो आनी एलिजा फाटल्यान वचून ताची सेवा करूंक लागलो. शेतान जोत कोसतालो तेन्ना एलिजा प्रवादी ताका आपयता आनी सगळें सांडून तो एलिजा प्रवाद्याच्या फाटल्यान गेलो. सगळें सांडून गेलो. आनी हेच भाशेन आमचें जिवीत जावची गरज. कित्याक भाग्यवंत आंतोनीच्या जिवितान हेंच आमी पळयता. ल्हानूच आसतना देवाच्या मोगान वाडलो, सगळें सांडून ह्या मोठान भितर सरलो आनी देवाची सेवा करूंक पावलो, मनशा कुळाची सेवा करूंक पावलो. आनी जाल्यार आयज हेच सेवेक लागून आपणाकूच फाट करून देवाच्या मोगान वाडलेल्या खातीर ताका देवान आयज वयर काडलो. आनी सांगता ते भाशेन परंपरा सांगता ते भाशेन ताच्यो काणयो आमी आयकतात ते भाशेन खरेंच देवाचो हात ताच्या जिवितान आसलो व ताचे बरोबर आसलो हें आमकां कळून येता. कोण कोण म्हणटालो एक काणी ताचे विशीं सांगतात. तो खंय भायल्यान मागणें करतना कोण तर निसवण घेवन पडटालो आनी तेन्ना तो म्हणटा खंय राव, आपूण वडिलां लागीं विचारता ताका देवू वो नाका, कित्याक ताका एक बंदी घातलेली हे भाशेन तो बरेंपण करता तेन्ना लोक ताचे सरशी येता म्हणटच वडिलांनी सांगतलें खंय असली वचोऱ्यां करी नाका. आनी तेन्ना वडिलांक लागीं विचारता आनी ताका बरे भाशेन देंवयता. म्हणटच एक देवाचो आसरो व देवाचो हात ताचे सरशी आसा तें आमकां कळून येता. जाल्यार आयज म्हाका आनी तुका विचार करची गरज. जी भक्ती आमी ताची करता, आमी ताचे लागीं मागता, आमचें आंगवण ताचे सवेन दवरता, जाल्यार ताच्या जिवितांतलो हो गूण आमकांच सोडून देवाक भेटूंक आनी देवाचें आसणें खिणा खिणा भोगूंक आमकां मेळ्ळा काय? मेळूंक ना जाल्यार आयज आमकां परतून एक संदी, परतून एक उलो आमचेंच जिवीत देवाक भेटूंक, आमचेंच समर्पण देवाक करूंक, देवाच्या हातान घालूंक आनी देवाचें बरेपण चाखूंक असले कृपेन आमकां बर म्हूण ह्या मिसा भेटेन आमी मागुया. हाचें दुसरें वाचप हो शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां सांगता सपूत मोडूं न्हय आनी सर्वेस्पराक तुवें दिलोलें सपुताक पाळो दी. जे देवाक उतर दिताय ताका पाळो दिवची गरज. आनी भाग्यवंत आंतोनीच्या जिवितान हेंच आमकां दिसून येता. जेन्ना तो आपल्या ह्या मोठान भितर सरलो, आपलेंच समर्पण ताणें देवाक केलें, ताणें फाटीं पडूंक ना. जें कितें देवाचें तें देवाचे येवजणे परमणे ताच्या उतरा परमणे तो चल्लो आनी हेंच ताका भाग्यवंतपणाचे पावंडे चडूंक आदाराचें जालें. जाल्यार आयज म्हाका आनी तुका असलोच एक उलो केल्लो आसा. दुबाविरीत कोश्ट आमकां आसात, दुबाविरीत आडकोड्यो आसतात, दुबाविरीत ताळण्यो बुलोवण्यो सगल्यो आमचे सरभोंवती आसात. ह्या सगल्या मदीं देवाचो पाटलाव करूंक, ताचे फाटल्यान वचूंक, देवाच्या उतरा प्रमाणे चलूंक आमकां किरीत उलो केल्लो आसा. आमी तयार आसा काय? हो बुलोवण्याक लागून, ताळण्याक लागून आमी आमचेच भितर घुसपल्लीं आसा आनी देवाक सांडून दिल्लो आसा काय? आमकां विचार करची गरज. जरी हो ओचऱ्यांचो भाग्यवंत आमचो भाग्यवंत म्हूण आमी मागता, ताचे सरशी आमी तर धांवता, आमचे मागणें ताचे सरशी दवरता, जाल्यार आयज म्हाका आनी तुका उलो देवाक दिल्ल्या सपुताक आमी विस्वाशी रावची. जे आपोवणें म्हाका दिल्लें आसा त्या आपोवण्याक आमी विस्वाशी रावची. जो वावर म्हाका दिल्लो आसा त्या वावराक आमी विस्वाशी रावची. जें कार्य म्हाका दिल्लें आसा तें कार्य विस्वाशीपणान आमी करची. कित्याक देवाक एक सपूत आमी दिला. हांव तुजो पाटलावदार जातलो, हांव तुकाच विस्वाशी रावतलो, तुज्याच येवजणे परमणे चलतलो, हो देवाक आमी सपूत दिल्लो आसा.
ह्या सोपोता प्रमाणे जिवचें आनी ह्या खातीर जेजू म्हणटा वय जाल्यार वय तुमचें उलोवप इतलेंच जावन दी वय जाल्यार वय न्हय जाल्यार न्हय हाचे उनोकडें येता तें वायट ह्या कडल्यान येता हाच्या मिसान वांटो घेता तेन्ना आनी परब संभरमता तेन्ना भाग्यवंत आंतोनीच्या जिविताचें नियाळ करून आमचें जिवीत रिटायर घालूंक आमचेंच समर्पण देवाक करूंक आनी स्वताची मनशां ताचे भाशेन आमी जावंक आमकां सगल्यांक कृपेन भर आमचें मन उजवाडाय म्हूण दिसा बेटेंत मागून घेवया. सगळीं उबी रावया. आमची मागणी आनी आवडे ह्या वेळार देवा मुखार आमी दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी भाग्यवंत आंतोनी भाशेन आपल्या जिवितान देवाक पयलो जागो दिवन आनी आपल्या आत्मीक जिविताच्या भाग्यवंतपणा पासत वावरूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर. कोविड-19 पिडेक लागून कोश्टवतल्या आमच्या बाबा भयणांक सरकारी अधिकाऱ्यांनी सगळो आदार दिवन तांच्या कोश्टा कोतींनी तांकां मेकळी करूंक वावरूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर. आमच्या खासगी जिवितांत आमी सदांच स्वताक गोवाय दिवंक आनी ह्या वरवीं देव म्हजे भितर जियेता हें सोद ओळखूंक आनी हेच नदरेन दुसऱ्यांकूय लेखूंक आमकां देवीक जाणबाय मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर. SFX समुदाय ह्या भाग्यवंत आंतोनीच्या कोपेलाची जबाबदारी सांबाळटा आनी हे परबेची जबाबदारी तांणीच घेतल्या. देवान तांच्या दर एका कुटुंबाचेर आपलो सुबाम आशिर्वाद घालूंक तांकां एकवटान सांबाळूंक आनी ती भावार्थाचे थिरायेन वाडूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर. ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. दयाळ बापा काल तिकायन आमची मागणी तुज्या मुखार आमी दवरल्यान ती स्विकार कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सगळ्या वरवीं आमेन. आमी गीत घेवया C11. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर पदवीदार अनुभव वाडत्या देवा तुज्या भाग्यवंताच्या उगडासाक हो योद्न समर्पण तुजें तोरपण आमी ओळखून घेता आनी तुजे मुखार सोरपटून तुका उलो मारता. आमच्या गवण्याकाल तुज्या मोगांत जिवन सासणाची सोडमूण जोडूंक आमकां फावो कर
तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारान सासणाचे देवा, सर्व काडी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता. जिव्या बावळतान ताचें पुनर्जिवंतपण परगट्टा. तीर बरोवशान ताच्या मोहिमेवून येण्याक अतिरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Sorgane संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गित तुका सोयसून. सर्वेस्पराची नावी येतात आगासून. उत्सर्गित तुका सोयसून. बापा, खरोच तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगड. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण ससूक बेचारी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हडे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समोर तुजी. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हडे, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें येरोबर. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपोर गोठुया. सुम्या जेजू आमी ओंगडोकता आनी काशींतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसू, आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरगुणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडान रोगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास को. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रती मोगान वाडूय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो दोन मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूत को. तांकां आनी ज्येश्ठ गतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळी तुमकां मोळपणीक फावो को. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागेवन झुजे बागेवन दुरून दुता आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच शिजू वरवीं त्याच शिजू सांगाता त्याच शिजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्व बंधनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडभंडाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन निर्केवर म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टाळ्ळीन पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडभंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावळताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत्यान राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सुमयेची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाका पयल्यान ती सगळीं आमी सुबाली. ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजेर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. आमी गीत घेवया D60. Jesu moja kilkul mosot mo Munshan sarya ta jivita zitli Tori tuje kalisma vaitole Maka tosons sodun potsunaka Tori कालिस्मा वाल्टोले म्हाका तसो सोडून वचूं नाका.
प्रार्थूया. सर्व पदवीदार देवा, तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणान आमी दादोशी जाल्यो. भाग्यवंत आंतोनीची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भोगतीन करूंक आनी मोगान आनी सुटसुटायेन आमच्या भावां भयणीच्या गोरजांक पावूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आज आमी भाग्यवंत आंतोनीची परब समोर उमथा. भाग्यवंत आंतोन आमच्या गोंयांत भोवलौकीक ताची भक्ती करतलीं जायतीं आनी आमचे गांवांत जायते भक्तीन आमी ह्या नोवेनांनी वांटो घेताले. ह्या वर्साक हो सैक आमकां मेळ्ळो ना, पूण तुमी ह्या नोवेनांनी वेगवेगळे तरेन जी तुमकां वितरायतात तातूंतल्यान तुमी वांटो घेतला ही आमकां खात्री आसा. भाग्यवंत आंतोनीचे मजतीन देव तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालो. ह्याची परब आनी आमचें कपेल हांगासर भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर हाचो समुदाय ती जबाबदारी घेतात आनी तांणी जे फुलां घालूंक आल्तार न्हेटोवंक ह्या दिसांनी भार घेवन बावल्ल्यांत तांकां आमी दिन वाचता. किरीत भाशेन तांच्या फुडाऱ्यांक पेरपेत्वा आनी क्रिस्टोफर देवान तुमचेर सुमा आपलो आशिर्वाद घालो. आज हे नोवेन सोंपता, ही परबींतल्यान सोंपता, पूण आमी सदां करताल्यो तशें भाग्यवंत आंतोनीची लादीन करतल्या आनी लादीन करूंक आदीन करतालो तसो दानियल हांगासर आयिल्लो आसा. ताकाय आनी येतना रेबेकूय घेवन आयलो, संगिताचो आवाज आमकां दिलो, ताकाय आमी दिन वाचता आनी सोगटांनी हे मीस व्हरता बरीत करूंक आदार दिला तांचेरूय देवाचो आमी आशिर्वाद मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Putra संसाराच्या सोडवणारा काकलूत आमची कोण. Deva Espírita Santa काकलूत आमची कोण. Povitrinda Ecleas Deva काकलूत आमची कोण. Samore soimacha patkavin gorso molole विनोदी गोरा आमचे आमचे पासून. Santanto Lisboa Lisboa
आमच्या विनोती कोरा आमचे पासून Sant'Anton Serafice ordicia onoda विनोती कोरा आमचे पासून Sant'Anton testamentacia arca विनोती कोरा आमचे पासून Sant'Anton sorgice zanvaicia baptistana विनोती कोरा आमचे पासून Sant'Anton bracitacia vismita विनोती कोरा आमचे पासून Sant'Anton calteponacia arsha विनोती कोरा आमचे पासून Sant'Anton niti pati fedelia विनोती कोरा आमचे पासून Sant'Anton anxucacer sunt vortelia विनोती कोरा आमचे पासून Sant'Anton cursa globdololia ista विनोती कोरा आमचे पासून Sant'Anton velacia zoldia apostla विनोती कोरा आमचे पासून Sant'Anton onbovartiacia tortoria विनोती कोरा आमचे पासून Sant'Anton deonzaracia camperia विनोती कोरा आमचे पासून Sant'Anton sumpurnaicia protimana विनोती कोरा आमचे पासून Sant'Anton koshe martira विनोती कोरा आमचे पासून Sant'Anton patchiacia uspada विनोती कोरा आमचे पासून Sant'Anton vismitacia busvondara विनोती कोरा आमचे पासून Sant'Anton nenteponacia ragnara विनोती कोरा आमचे पासून Sant'Anton zoulone ditai monia विनोती कोरा आमचे पासून Sant'Anton zodus rinditai canberia विनोती कोरा आमचे पासून Sant'Anton zobargaltai deonzara विनोती कोरा आमचे पासून Sant'Anton zogudam zaleniam soroitai विनोती कोरा आमचे पासून Sant'Anton zopire bontam bolai kinditai विनोती कोरा आमचे पासून Sant'Anton zomeneliam civon cortai विनोती कोरा आमचे पासून Sant'Anton zoanliam dole ditai विनोती कोरा आमचे पासून Sant'Anton zototiam zoloitai विनोती कोरा आमचे पासून Sant'Anton zosanlelio vostu meloitai विनोती कोरा आमचे पासून Sant'Anton zovat suriam varda koitai विनोती कोरा आमचे पासून
Santanton zoniti-pasun zusteljak सांभाळताय विनोदी कोरा आमचे पासून Santanton zodioंचाराचे खोटेपण भस्मिताय विनोदी कोरा आमचे पासून Santanton गुन्यावा लायतेल्या विनोदी कोरा आमचे पासून Santanton निस्तेकी नेमडुआयच्या विनोदी कोरा आमचे पासून Santanton sorgice निर्मळाईच्या फुला विनोदी कोरा आमचे पासून Santanton mogaच्या आज्ञा विनोदी कोरा आमचे पासून Santanton polkeponaci beporwa kortolia विनोदी कोरा आमचे पासून Duszmanacia fasantli Nivaramka Santanton Vizani vadolantli Nivaramka Santanton Soklia patkantli Nivaramka Santanton Soklia amcia civitacia cara Adaramka Santanton Ducemus divorvi Adaramka Santanton Te face scelie Cindutai संसाराची पातका Bogosamka Somya Te face scelie Cindutai संसाराची पातका Aikamka Somya Te face scelie Cindutai संसाराची पातका Kaklutamci Somya भाग्यवंतांतून आमचे पासत विनंती कर Cristaciu basanu amka pavasaucha प्रार्थुया देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा
तूं बावळत्यांचो उजवाड आनी ओतम्यांचो गोवडी तुज्या शेड्यांक उतरान चलोवंक आनी देखीन चलोवंक बागयूंत आंतोनीक पवित्र सभेक तुवें दिलोय. ताचे विनवणी ताणें उतरान शिकयलो तो बावार्थ सांबाळूंक आनी देखीन दाखयली ती सर्गीची वाट धरूंक आमकां फावो कर. आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येतान राजवट चलयता सासनाच्या सासना. देवाचो आदार सदां काल आसूं आमचे दाय. आमी गीत घेवया U25.